मल्लिकार्जुन कॉलेजच्या प्रिन्सिपल डॉक्टर मनोज कामत तुमकां सगळ्यांक येवकार. आमी सुरवात करतना हांगा चीफ मिनिस्टरान 4 गजालींचेर भर दिला. तो म्हणजे एक म्हणजे मायनिंग रिझम्पशन, जे परत मायनिंग सुरू करपाच्या हातूंतल्यान इको टुरिजमाचेर भर दिला. तिसरो ताणें सांगला की ईज ऑफ लिव्हिंग, गोंयकारांक ईज ऑफ लिव्हिंग बरे भशेन जगपाक मेळचें ह्या खातीर, आनी ईज ऑफ डुईंग बिझनेस, जंय सोंपेपणान बिझनेस करप शक्य जातलें अशें तरेन ताणें सांगला. 14% ग्रोथ प्रोजेक्ट केल्या आनी त्याच बरोबर ताणें सांगला की रेव्हेन्यू सरप्लस जे बेसिकली फिस्कल ताणें सांगलें ना, बट रेव्हेन्यू सरप्लस सांगला 35.3 crore. Sorry, 353.6 crore तांणी रेव्हेन्यू सरप्लस जातले अशें सांगला. बाकीच्यो गजाली आसात त्या गजालीचेर आमी उलोवया. सगळ्यांत पयली जी बजेट आसा ते बजेट 1 वराची स्पीच आशिल्ली खरी, पूण त्या हातूंतल्यान तुमी तुमची मतां सांगात की अपेक्षे प्रमाणे बजेट काय अपेक्षा भंगाचे बजेट. अपेक्षे प्रमाणे बजेट काय अपेक्षा भंगाचे बजेट हे आता आमचे बिझनेस आणि टुरिजम आणि एग्रीकल्चर असे लोक आहा पळय ते सांगताले मानेज. पण म्हाका जर विचारशी जाल्यार कितलीशी बजेटां प्रेझेंट जाल्ली पळयल्या तातूंत हेच पक्षाचे मनोहर पर्रीकर बाबा आमचे लेट मुख्यमंत्री तांची जी अभ्यासपूर्ण बजेटां आसताली थंय एक गोष्ट कळटाली की वेगवेगळ्या खात्यांचेर तांचो कसो अभ्यास आसा, खंय खंय कितें चल्लां हाजी एक माहिती बजेटाच्या नांवान मेळटाली. बजेट हे कितें आसता की राज्याचे एक अर्थ संकल्प म्हणजे तो विजन दाखोवपाचें, फुडें आतां कितें करपाचें सोदता आमी अर्थीक मळाचेर ताजी एक सुलूस मेळटाली. अशें कांयच लागलें ना. त्या दृश्टीन म्हाका हें बजेट सामकें अनइम्प्रेसीव अशें हांव स्वता म्हाका दिसलें. आनी खास करून आमचे मुखार प्रश्न आसात. मायनिंग रिझम्पशन म्हणा, पूण प्रत्यक्ष मायनिंग रिझम्पशनाच्या बाबतींत घडटा कितें? मायनिंगाची क्रायसीस आसा, इकॉनॉमी इको टुरिजम म्हणा, टुरिजमाच्या हाजेर सिच्युएशन बरें ना. ईज ऑफ डुईंग बिझनेस म्हणटा, प्रॅक्टिकली कितें केलां ईज ऑफ डुईंग बिझनेस? हे प्रश्न जर अशे आसात जाल्यार हे बजेटांतल्यान ताजें विजन अशें म्हाका तरी दिसूना अशें हांव म्हणना. इंडस्ट्रीची कितें मत? आमची खूब कितें घातलें, आमची अपेक्षा खूब आशिल्ली, पूण मोर ऑर लेस हें बजेट आयकल्यार आमकां दिसता की आमी पळय जे इनपुट्स दिल्ल्यो तातूंतल्यो सम ऑफ देम आर डेफिनेटली टेकन इनटू कन्सिडरेशन. आनी तांणी आय वील एलेबोरेट ऑन फ्यू थिंग्स वॉट एवर आमी दिल्ले ताचेर. पूण जनरली हांव प्रकाश बाबा बरोबर एग्री जाता की इट लूक लायक इट वॉज अशें वयल्या वयर सगळे कडेन सारयलां कशें. देर इज नो स्पेसिफिक्स गिवन ऑन दीस. ईज ऑफ डुईंग बिझनेस वॉज वन ऑफ द मेन थिंग. नाव IPB being a single window, all departments will come into that. सगळीकडे वच्चे पडचे ना लोकांक ह्या आमी आतां कितलो तेंप चालू उलयता. पूण कितें आसा, केन्ना जातलें, कशें जातलें, टायम बाउंड जातलें, आनी वॉट इज द एक्शन प्लॅन वी वर एक्सपेक्टिंग तें अनाउन्स करूंक जाय आशिल्लें, तें जालें ना. दीस वॉज अ डिसअपॉयंटमेंट फ्रॉम दॅट पॉयंट ऑफ व्यू. इट वॉज व्हेरी जेनेरिक. हावेवर इन द सेम ब्रेथ हांव सांगता की ज्यो आमी इंडस्ट्रीज रिप्रेझेंटेशन केल्ली ती केल्या, इट कॅन बी कन्सिडर्ड म्हणजे ईज ऑफ डुईंग बिझनेस म्हणूं येता तुमी. पयलींच्यो लॉट ऑफ डिस्प्यूट्स आशिल्ल्यो टॅक्स रेजिमान, म्हणजे जेन्ना वॅट रेजीम आनी सर्वीस टॅक्स रेजीम आशिल्लो तेन्ना लॉट ऑफ डिस्प्यूट्स वर देर आनी शेकडो कोटी गव्हर्मेंटाचे तातूंत घुसपून आशिल्ले. आनी इंडस्ट्री वॉज ऑल्सो सदांच ती टांगती तलवार. सो आमी प्रपोजल दिल्ले ऑनरेबल सीएमाक की अशी एक स्कीम काडची म्हणून की फॉर अ लिमिटेड पिरियड तुमी इंट्रस्ट वेव ऑफ करा, पेनल्टी वेव ऑफ करा, रिबेट दिया. सेंट्रल गव्हर्मेंटान जीएसटी खातीर केलेली ती करची म्हणून. आनी आय एम व्हेरी हॅपी अँड थँकफूल टू द सीएम की ताणें ती आज अनाउन्स केल्या. म्हणजे ह्या बजेटान अनाउन्स केल्या की देर इज अ सेटलमेंट स्कीम. डिटेल्स खबर ना, पूण ती एक गोष्ट बरी इंडस्ट्रीच्या वतीन जाल्या. दुसरी गोष्ट वॉट वी हॅड एक्सपेक्टेड वॉज समथींग ऑन द वेस्ट मॅनेजमेंट. आमी मागिल्लें कित्याक लॉट ऑफ मेडिकल वेस्ट आनी IT वेस्ट, ऑल दीस थिंग्स इज accumulating. ताजेर ताणें मेन्शन केला पूण डिटेल्स कांय सांगूं ना. सो लेट अस वेट फॉर समथींग मोर टू कम. आय विल नॉट टॉक ऑन टुरिजम, विल लीव माय अदर कलिग्स. पूण दुसरी एक गोष्ट हांव सांगूंक सोदतां की स्कील डेव्हलपमेंटाचेर पळय ताणें जो भर दिला न्ही, इज समथींग वीच वील हेल्प गोवा. इट विल डेफिनेटली हेल्प गोवा बिकॉज ताणें थोडे कोर्सीसाचे पळय मेन्शन केले लायक स्पेशल इफेक्ट्स ऑर मल्टीमिडिया. हो फुडार न्ही जगाचो. आनी जर आमचे गोंयचे भुरगे तातूंत जर एज्युकेशन घेवन वयर सरले, स्किल्स डेव्हलप केलो, द एम्प्लॉयबिलिटी बरी जातली. So from that point of view, I will have mixed reaction for the budget, but I am happy की आम्ही पळय रिप्रेझेंटेशन दिल्ली थोडी तरी कन्सिडर केल्या, बरीची करूंक ना पूण डेफिनेटली केल्या.
One little disappointing factor is from the real estate point of view. Real estate industry, आम्ही खूप representation दिल्ली तांकां कित्याक power of attorney stamp duty double जाताली, stamp duty was very high. So जे सगळे we were expecting some relief on that. Infrastructure tax घेताले पूण काम जायनाशिल्लें. ते सारखे करपाच्या वाट्याचे उलटे जाला. म्हणजे more taxes are levied, stamp duty on affidavit, conversion fees वाडयल्यो, मागीर notified land rate वाडयलो, court fee वाडयली. So from that point of view म्हाका दिसता की more is taken from us than given to us. पूण इन द सेम ब्रेथ एक लक्षात येवंक जाय की स्टेटाकूय रेव्हेन्यू जनरेट करपाक जाय. सो ह्यो गोश्टी करच्यो पडटा. वी आर देर. पूण कितें आसा मातशी आनीक जर रिलीफ मेळिल्ली इट वूड हॅव हेल्प्ड आमकां परती रिवायव करपाक. Especially when basically real estate and the construction business is in crisis. Right now it is quite in a crisis. A crisis कितें जाला बेसिकली बिकॉज there is no money rolling. पैसे रोल जायना. ओवरऑल इकॉनॉमी इज डाऊन. सो जेन्ना पळय इकॉनॉमी लो आसता म्हणजे घर घेवप किंवा गाडी घोडो घेवप हांव सदांच ते फुडें व्हरता. दॅट इज एक्झॅक्टली वॉट हॅज हॅपन्ड. Jack, what I mean, कितें एक्सपेक्टेशन आशिल्लें टुरिजमाच्या बाबतींत? टुरिजमाचेर जर बाबू वाजगांवकार व्हडली गजाली सांगत भोंवता त्यो आमी पळयल्या आनी तातूंतल्यान खुबशे कितें जातलें दितलें. प्रॅक्टिकली कांय दिसली ना म्हाका पळयतना. बट तुमची overall impression I think of the budget एकदम sort of general statement दिला. I agree with my colleagues that there is nothing specific as such mentioned. So, but at the same time there are some positive sound bites depending how it goes. So पहिले आता मेन धंदो जो टुरिझमाक येता तो मायस बिझनेस आसा, मीटिंग, इन्सेंटिव्स, कन्वेन्शन, एक्झिबिशन. So the convention center of 5,000 people, if it actually becomes a reality, it is a fantastic step. there is nothing new in it. Yeah, it is the same old announcement which Manoj Parrikar had started making. And It was announced earlier. खूपशे तशे म्हाका दिसली ती जस्ट फाटली काडून ब्युरोक्राट्सांनी वाचपाक दिलें आनी वाचून अशें इम्प्रेशन जालें. Implementation is a major challenge. So what sound bites, what positive from the sound bites that I can pick up, the other emphasis on weddings. The other thing is spoke about is the bird festival, ecotourism. Birding is a big business in the world over. It's a specific even tracks hikes but birding especially attracts a niche high-end segment. And this bird festival, which was held I think 17 to 19 January, Mondlal Zalal, very popular, well received. We can take it to another level, which can take it further. आमच्या दुसरी कितें एक मागणी आसली ती स्किल डेव्हलपमेंटाक आसली. तर टुरिस्ट गायड इज अ पॉझिटिव्ह मुवमेंट इन दॅट डायरेक्शन. How it's implemented is to be seen. I think for 20 years there have been no fresh guides coming in the market. And basically he has said support system. Yeah. I don't know what exactly Support scheme. The support scheme only exactly whether it is training, refreshing or what exactly he has not. So till we read the budget fully, we will not really. कित्याक नवे स्कीम्स किंवा कितें विथ एलोकेशन्स अशें कांय दिसलें ना. एक स्टेटमेंट सो ताणें टुरिझम सर्किट ही हॅज मेन्शन्ड. एक 2 काय 3 tourism circuits he wants to do. Yeah, he mentioned heritage circuit in Sahkari and the Jain temple there. The Jain temple based on central government scheme असता. आणि साऊथ गोवा एक कितें tourism circuit म्हणल्यार केपें, काणकोण, is mentioned that. So will that help? It will create awareness, but it will take time to develop, to push people to the interior. So overall it is disappointment or you are happy? Overall we didn't expect a lot. The main thing we wanted was ease of business, where he's not mentioned anything. Like 5 years, any central government license for a hotel is 5 years. Year on year we have to renew, which is not we had been put. They said they are working on it. But the one major disappointment little bit is he's not talked about the tourism master plan. There has been a demand of us with a tourism board, with a budgetary allocation. But if the convention center comes and other things come, it will be a great boost. It will be like a new wing in the tourism. सर माधव बाब खुबशे तुमी इकोटुरिझमाचेरय सांगात आनी उलोवया मागीर उलोवया. पूण बेसिकली शेतीच्या हातूंतल्यान आमी आतां बजेट म्हणून GST आयल्या बजेट सामकें जाला. कितें सेन्सेशनल अशें कांयच आयकूं येना. टॅक्स वाडलो देंवलो पूण बजेटाचो व्हॅल्यूच ना जाल्ल्या सारको जाला पळोवया. पूण स्टील
ह्या गव्हर्मेंटान किंवा फाटल्या गव्हर्मेंटान ज्यो स्किमी केल्ल्यो हांव पयलीं पासून सगळ्या स्थळांचेर रावन सांगता की त्यांचें जर इफेक्टीव इम्प्लिमेंटेशन जाल्लें जाल्यार शेतकऱ्याची पांय वयर सरता आसलो नवीन लोक भितर सरता. आज नवीन लोक शेतकरी गोंयकार तरी कोण म्हाज्या मतान भितर सरपाक तयार ना. ऑलमोस्ट आज ते सगळे 50-60 वर्सां वयले भुरगे कोण आतां नवीन येतात म्हणून सांगतात वतात. इन दुधाच्या प्रोडक्शनाक सुद्दां जर तुमी फाटली पळयली जाल्यार पर्रीकरान इतक्यो स्किमी हें केल्यो की हांव आतां ऑल ओवर इंडिया भोंवता बिकॉज ऑफ मिटिंग्स एंड ऑल डेरीच्या. पूण अशें दिसून आयलें की गोंयांत ज्यो स्किमी आसा त्यो खंयच ना. फॉरगेट अबाउट एनी अदर स्टेट. पूण right from purchase of animal, rearing of animals, milk production, support price, construction आणि other infrastructure facilities provision. हेतून इतल्यो सबसिडीज आसात की त्यो आतां वतात कोणाच्या हातांत काय कितें म्हणून होच काय करपाचो. कामधेनूची स्कॅन्डलच जाता. हय स्कॅन्डलाच जाता. आणि हाचो ऑफकोर्स 30-40 हजार लिटर आमचे दूध असलें आनी फाटल्या 7 वर्सांत अप टू आमी 75 पर्यंत गेल्ले आसा. परत आतां आमी 60-65 वरून आयले. म्हणून सिरियसली सरकारान हेचेर विचार करपाक जाय. 90% गाय घेवपा खातीर 90% सबसिडी आसा ती 90% आसा. आतां ते क्लियर करून 90% SC ST सगळ्यांक 90% आसली ओबीसी. फक्त ती आतां जनरलायज करतले काय कितें तें ताणी क्लियर सांगूना. आसतली म्हटलां. इट लुक्ड लायक बिकॉज SC ST ही स्पोक डिफरंटली आनी हाजेर उलयतना ताणें ज्यो गजाली सांगल्यो इट लुक्ड लायक जनरल. पर्रीकर साहेबान तेन्ना प्रिओल आनी नेत्रावळी ह्यो दूधग्राम डिक्लेअर केल्यो. म्हणून त्यो इम्प्लिमेंटेशन तेन्ना पासून जावना. हांव म्हणटालो तें इम्प्लिमेंटेशन जावपाक जाय आनी योग्य हँड्स अशें आसपाक जाय की ते फुडें व्हरतले जाल्यारच ह्यो स्किमी फुडें वतल्यो. दुसरें आतां आमच्या सेक्रेटरीन सांगले त्या प्रमाण एग्रो टुरिझम जावं किंवा टुरिझम जावं हेका मास्टर प्लॅन जायच. नाल्यार टुरिझमांतल्यान आतां एग्रो टुरिझम म्हणून जर मेळत तें जर पसरत आज परिस्थिती तुमकां अशी सांगता की म्हाजो एक बरो चलता म्हणून सगळे बरें चलता अशें न्हू. कांय ठिकाणी नांव आतां पेटेर जावपाक लागलां. दुसरी गोष्ट आमचे MLAs हे ते घांटी टुरिस्ट हे ते म्हणून सांगता पूण शेवटा आज तेच लोक येवन हांगासर पयसो मेळटा आमकां. सो आमी इंडियन टुरिस्टाक घांटी टुरिस्ट तांकां चणे फुटाणे असली नांवां दितात. म्हणून आमकां VIP सगळेच मेळटले. आतां आमचो फॉरेन टुरिस्ट कितलो कमी जाला. म्हाज्या मतान अरावंड हेचे कडेन फिगर आसात पूण ऑलमोस्ट जो फ्लो आसा तो पळयत जाल्यार 35 to 40% टुरिस्ट. आणि तुमच्या इको टुरिझमाक इफ आय एम नॉट मिस्टेकन देर इज ऑलवेज सबस्टेन्शियल फॉरेन टुरिस्ट आसतात. सामको. It is an excursion. It is like a special Goan experience. Actually, government तशें डेव्हलप करपाक जाय कित्याक आयदर डोमेस्टीक टुरिस्ट ऑर फॉरेन टुरिस्ट येतात तांचे कडेन जर आमी भासाभास केली जाल्यार अशें दिसतात की ते येतात बिचीस सँड्स आनी सन घेवपाक. ते इंटरलँडाक कितले येतले हाचो आमी स्टडी करता. आमी स्टडी केले शिवायच कांय गोश्टी उलयतात. इंटरलँडाक जेणे रूम्स बी मारले ते आज दे आर सफरर्स टुडे. So it should not happen. Government money should not go in waste. Secondly, आमी हे एग्रीकल्चराक सुद्दां a lot of government central government schemes आसात ज्यो आमी हांगा इम्प्लिमेंट करूं शकता. हांव गोवा डेरीचेर आसतना अरावंड 29 कोटी रुपया हाडलेले. त्याच्या नंतर APMCचेर आसतना आमी तशेंच सादारण 30-35 कोटी रुपया हाडून फोंडेचो मार्केट यार्ड एक अल्ट्रा मॉडर्न मार्केट यार्ड बांदून आतां कंप्लीट जावपाक आयला. ह्यो स्किमी सुद्दां आमच्यांनी हाडूं येता. कित्याक लोकल पयशांचेर रावंक जाय. गोवा गव्हर्मेंटा कडेन पयसो ना पूण गोवा गव्हर्मेंटाच्या पयशांचेर आमी रावपाक जाय अशें ना. भायलोय पयसो हाडपाक जाय आनी ह्या खातीर आमचे कडेन मनीस तयार जाय. आमी आमच्याच गोंयच्याच मनीस म्हाजे डेरींत ऑफिसर आशिल्ले APMC मनीस आशिल्ले लोकलूच आशिल्ले. लोकल डिपार्टमेंट फक्त हांकां हे रस्ते जे आसात ते दाखोवन दिवन तेंचे कडल्यान काम करून घेवपाक जाय. ओवरऑल हातूंतल्यान शेती बागायत दूध ह्यो सगळ्यो गजाली तर तकलेन दवरल्यो. इवन हॉर्टिकल्चर आनी कितें त्या हातूंतल्यान तुमचे खातीर तुमी कितें म्हणूंक शकता बजेटाच्या बाबतींत. जर सगळ्यो आतां तुमकां सांगले त्या प्रमाण आतां एनिमल हजबंड्री हे म्हत्वाचे डिपार्टमेंट ताचेच कडेन आसा. एग्रीकल्चर बाबा कडेन आसा. तांणी जर ज्यो आसात त्यो स्किमी आनी म्हाका दिसता तांणी वेगळ्यो स्किमी सांगून 1-2-4 स्किमी वेगळ्यो सांगल्यो आसा पूण जनरलायज जर केलें जाल्यार सगळ्यो जुन्यो स्किमी ज्यो आशिल्ल्यो त्योच इम्प्लिमेंट जर केल्यो जाल्यार डेफिनेटली गोंयचें एग्रीकल्चर ह्या बऱ्या पावंड्यार पावता. सो हांगा बेसिकली जाय तें पॉलिटिकल वील रादर दॅन दीज अनाउन्समेंट एज इट इज देर इज लॉ. हो सामको तरणाटो मुख्यमंत्री आसल्यान हाजे कडल्यान वी एक्सपेक्ट अ लॉट. मनोज म्हाका व्हडलीशी अपेक्षा नाशिल्ली ह्या बजेटांतल्यान
कारण गेल्या वर्सभर आमी जे पळयलां की फायनान्स हो विशय आनी इकॉनॉमिक्स हो विशय ह्या सरकारान सामको डळमळीत असो हाताळ्ळा. एब्सोल्युटली अनप्लॅन्ड स्टेटस ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन नंबर 1 आणि पुअर फायनान्शियल प्लॅनिंग हे सामके दोन दुर्गुण आशिल्ले ह्या सरकारान गेल्या वर्सभर. ह्या पार्श्वभूमीचेर इकॉनॉमिक सर्वे जो हांच्यांनी काल पयर जो अनाउन्स केला तातूंतले फिगर्स आर अनबिलिवेबल फिगर्स, म्हणजे फिगर्स आर सामके मसाज फिगर्स, मॅनिपुलेटेड कायंड ऑफ फिगर्स आणि सगळी कडेन दाखयली पळय अशें ते करला आसतना तेन्ना चॉयसीस आर लिमिटेड. म्हणजे पयशेच जर ना जाल्यार पयशाचें सॉंग हाडटलो खंय. आणि मेन म्हाका जे भंय दिसतालो तो भंय आज प्रत्यक्षान अवतरला. म्हणजे कसो आमी स्लो डावन म्हणटाले, इकॉनॉमी चलना म्हणटाले, पण सामान्य मनीस ताच्या परस पयस आशिल्लो. फक्त बिझनेसमॅन बोवाळ घालताले की इंडस्ट्री इज नॉट वर्किंग, मायनिंग, टुरिझम, दे वेर प्रॉब्लम्स एवरीवेअर. हो इकॉनॉमिक सर्वे आमकां दाखयता की आमची इंडस्ट्री इज सर्टनली नॉट डुईंग वेल. आमची फॉरेस्ट्री आणि जो फिशींग बिझनस जो आशिल्लो थ्रायव्हिंग बिझनस तातूंत सामके डिक्लायन आयला. एग्रीकल्चरान जाल्यार देर इज नो ग्रोथ, देर इज नो डिक्लायन, देर इज नो स्टॅग्नेशन, नोबडी नोज वॉट एक्झॅक्टली इज द सिच्युएशन. अशा परिस्थितीत विथ लिमिटेड चॉयसीस हाणें हो सगळो भार आतां लोकांचेर घाला. वन वर्ड फॉर दीस बजेट फॉर गुड डिस्क्रिप्शन वूड बी अ इन्फ्लेशनरी बजेट. इन्फ्लेशनरी बजेट म्हणजे गोंयान एनीवे स्टँडर्ड ऑफ लिव्हिंग हाय असल्या कारणान कॉस्ट ऑफ लिव्हिंगूय हाय आसा. गोवा इज अ टुरिझम स्टेट, गोवा इज अ कंज्युमर स्टेट. ह्या कंज्युमर स्टेटान जेन्ना फ्लॅट्स अँड हाऊसेस आर अनअफोर्डेबल, एट द सेम टायम गोवन्स आर व्हेरी रिलक्टंट टू बाय. एट द सेम टायम वेन देर इज नो डिमांड आमी लँडाचो लँड मिनिमम जो व्हॅल्यू आसा गांवां वाठारांनी तो सगळो लँड रेट वाडयल्या. सगळ्या एक्सायजाचे ऑलमोस्ट सगळ्याच प्रोडक्टाचेर वाडयला आसूंक जाय, कारण तो म्हणटा एक्सायजा वयल्यान जवळ जवळ 100 ते 150 कोटी एक्सायज आणि एक्स्ट्रा ताका मेळटले 20%, 16 to 20. म्हणजे जवळ जवळ सोऱ्याचेर ताणें किमती वाडयल्या आणि सगळ्याच प्रोडक्टाचेर वाडयल्या. कन्वर्शन फीज, कोर्ट फीज, नॉर्मल रेट, स्टॅम्प ड्युटी जी ऑलरेडी हाय आसा ती वाडयतकूच हाचो सगळ्याचो वापर म्हणटा तो जो कन्झम्पशन कमी जावपाचेर जातलो. ऑलरेडी जेन्ना इकॉनॉमी स्टॅग्नेट जाता किंवा इकॉनॉमीची ग्रोथ कमी जाता तेन्ना जर तुम्ही टॅक्स वाडयत जाल्यार कंज्युमर बाजारांत खंयचे खर्च करपाक. आर यू सेइंग दॅट गव्हर्नमेंट शुड हॅव नॉट इम्पोज्ड एनी नो, व्हॉट आय एम सेइंग इज इट इज अ रॉंग टाइम टू इम्पोज सच काइंड ऑफ टॅक्सेस. I will not agree, Manoj, with you on that it is inflationary budget, because एक गोष्ट म्हाका आसा, फायनान्स कमिशन वॉज इन गोवा आणि एवरीबडी वॉज मेकिंग रिप्रेझेंटेशन्स टू देम. फॉरगेट ऑल दॅट, पण तांणी एक व्हेरी इम्पॉर्टंट पॉयंट सांगिल्लो की एट सम पॉइंट ऑफ टाइम स्टेट्स ऑल्सो हॅव टू ट्राय टू सस्टेन देमसेल्फ. सदां उठून तुम्ही सेंट्रलच्या ग्रांट एडिशनल ग्रांटाचेर रावूंक शकना. दॅट इज ओके फॉर युअर एडिशनल इन्फ्रास्ट्रक्चर or something of that sort. And one point which was brought was the potential increase in the excise duty. And माझ्या मतान एक्सायजाचो increase will affect only alcohol. I don't think it will affect anybody. And even otherwise it will be less than other states. Even with the increase, which is our petroleum VAT. But petroleum excise and then what? So he's not specified on what. So we'll have to look into the figures. एक्झॅक्टली किती गेलं म्हणते Exactly. But more or less जर ताचे जर बजेट जर पळयलो जाल्यार तो प्राइस इन्क्रीज जो आमकां दिसता तो ह्या सगळ्या बाबींतल्यान दिसता. नॉन टॅक्स रेव्हेन्यू म्हणजे पेनल्टीज जे तुझे मिनिमम जे फीज आसा ऑर वन टाइम फीज आसा ह्यो सगळ्यो फीज आतां त्यो वाडटल्यो म्हणून तो नॉन टॅक्स रेव्हेन्यू तातूंत तो वाड दाखयता. वी आर अवेअर दॅट स्टेटाची फायनान्सीस आर बॅड. एट दॅट सेम टायम तुवें मातशी पर्स मातशी सैल सोडूंक जायना. वेस्टफूल एक्सपेंडिचर मातसो कमी करूंक जाय. एक्सपेंडिचर सायडीच्यान कांयच स्टेटमेंट एक्सपेंडिचर कमी करपाक किंवा कंट्रोलिंग किंवा ऍडमिनिस्ट्रेटर करपाक ताच्या बद्दल एक शब्दय ना. पण लुक एट द 4 फॅक्टर्स ऑन विच बजेट इज बेस्ड. मायनिंग म्हणटा जाल्यार मायनिंग वी आर अगेन शोईंग सम पॉझिटिव्हिटी. आता जो ओव्हर लिफ्टिंग जातलो तो रॉयल्टी पेड ओव्हर, सो ताच्या वयल्यान सरकाराक व्हडलोसो कांय फरक पडना. Tourism, nothing specific is mentioned as what our friend Sukhija is saying. In terms of ease of living खंयच्यान येतलो, कारण you are talking about all these taxes आणि ease of doing business जर म्हणत जाल्यार in terms of business the industry people will agree with me, there is nothing substantial which is going to improve your ease of doing business. एक पण म्हाका बजेटाचे बरें आवडले. फॉर द फर्स्ट टायम खंयचो तरी गव्हर्नमेंट आमकां सांगता की एम्प्लॉयमेंट आणि स्कील डेव्हलपमेंटाचेर आपण फक्त लक्ष दिना जाल्यार ताका एक फायनान्शियल प्रोविजन करता. तुम्ही आता पळया चीफ मिनिस्टर्स अप्रेंटिसशीप स्कीम, वी विल बी वन अमंग द व्हेरी फ्यू स्टेट्स इन द कंट्री विच हू हॅज लॉन्च दिस. आणि जरी तो 50 कोटी नॉन टेक्निकल नॉन टेक्निकल म्हणजे कॉमर्स, मॅनेजमेंट, आर्ट्स आणि सायन्स या सगळ्या भुरग्यांक ताचो उपयोग जातलो. एक तुमकां सादें उदाहरण दिता.
50 करोड रुपयाचे ताणे स्किल डेव्हलपमेंट आणि अप्रेंटिसाक दवरले. इट इज अ गुड थिंग विच इज गोइंग टू बेनिफिट मिनिमम ऑफ 5,000 youth who are currently graduating. 50 crores. He said 50 crores. 50 crores or 5 crores? I thought 5 crores. If you heard 5 crores, I might have heard wrong, but I think it's 5 crores. The apprenticeship scheme 5 crores. 5 crores. Apprenticeship 5 5 crores. crores. Then at least say 1,000 people are going to benefit out of it. आता एक नवी स्कीम काढल्या सेंट्रल गव्हर्नमेंटान with one particular startup, technology startup. He has started one apprenticeship scheme for students who are currently graduating. The fee of that particular course is 10,000 and it is done under the auspices of the MHRD. So हो जर विचार जर करत जाल्यार he has made good provision for it. Second, जो आमचो एअरपोर्ट जो येतलो त्या एअरपोर्टा खातीर जे लागपी एन्सिलरी जे कायंड ऑफ जॉब्स आसा थंय ट्रेनिंग करपाक ताणी मातशे फॅसिलिटी अपग्रेड करता म्हणून सांगला. आणि मेन व्हेरी इम्पॉर्टंट थिंग, पयलींचे बॅकलॉग्स आसा म्हणजे कितल्याशा वर्सांचे कन्व्हेन्शन सेंटर वॉज अन बॅकलॉग, ताका ताणी आतां जर प्रोविजन जर केला जर जायत जाल्यार बरी गजाल. बेटे जर उलयले जर जायत जाल्यार वी डोंट नो. मनोज, बजेट स्पीच इज आउट, इट इज देअर ऑनलायन. आणि हांव जस्ट थोड्यो गजाली ज्यो आसात, कित्याक खुबूच लांब लचक आहा, कितल्योशी पेजी आसात, बट जस्ट हांव एक्सायजाच्या हातूंतल्यान सांगता वॉट हॅज कम फायनली इज दॅट साधारण रिटेल प्रायस जे आसात 110, 25 to 30 केल्यात, बाकीची 65 to 70, 80 to 100, 90 to 120 to 90, 105 to 135 अशी तरी सगळी आहे. 230 to 300 which looks major, little major, which is retail price exceeds 800 but does not exceed 1,000 per 750 ml is from 230 to 300 असो वेल्लो आसा. मागीर 1,000 प्रायस जो आसा 1,000 लिटर ताजी फ्रॉम 300 to 390. 30% increase. Yeah, it is quite substantial. Yeah, huge. So Manoj is right. It's Yeah, it's only on alcohol. It's only on alcohol. Yeah, it's basically alcohol. पेट्रोल अल्कोहोल नाही अल्कोहोलाचेर रावनाकात, अल्कोहोलाचेर रावनाकात तितल्याचेर आय कांट शो इट देर, आय एम सॉरी. बट ताज्या की मुखार मागीर परत मिल्क पंच अँड वायन्स, ओके, मॅन्युफॅक्चर्ड बाय युझिंग रेक्टिफाईड स्पिरिट और एक्स्ट्रा न्यूट्रल अल्कोहोल, परत अल्कोहोलाचेर सांगतो. परत 6 to 10, 25 साधारण तशें आसा. मेजर अशे पेट्रोलियम आणि एव्हिएशन मेजर आहा ते हुज मॅक्झिमम रिटेल प्राइस एक्सीड्स 5,000. There they have gone from 725 to 1,000 per bulk. ना आता व्हडलासो फरक पडचो. Okay. It's a very But it limited is per market. bulk liter. Very limited Yeah. market. It is, and No, basically it is, we are right in concluding that it is only on alcohol. it is basically alcohol. Which will not affect the common man. Common man. Yes, it Of is course, beer. it will affect the common man who are benefiting with alcohol. कंट्री लिकराचेर एक मातशे 25 to पेट्रोलाचेर ताणें 70. जर एक्सायज वाडयलो जाल्यार पळोवंक ना, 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 जाय. जाल्यार खंय दिसना. खंय तो? Petrol and diesel. multiply. It will have a multiplier effect. No, I don't think. So that rates will of fees, licenses जे कितें आसा तातूंत भितर परत मातशे हे केला. IMFL आनी कितें फ्रॉम 3 to 5 rupees अशे तरेची हे आसा. देन लायसन्स फीज फॉर होलसेल इंडियन IMFL परत 70, nothing major. Basically, 75 to whose annual turnover exceeds 50 crores. ताका मात ताणें फ्रॉम 75,000 to 2 lakh केला. ना व्हडलो फरकूय पडना. ओके. तसो. Then I'm just telling you. And मागीर whose annual turnover exceeds 25 crore but below 50 crore is 70, म्हणजे 25 to 50 is from 75,000 to 1 lakh. 25,000 more. तशी तरेचे बार कम रेस्टॉरंट ह्यो ज्यो सगळ्यो आसात ताका बेसिकली 15,000 आशिल्लो तो तांणी एरिया अप टू 50 स्क्वेअर मीटर तशे तरेन हे केला. ताजेर 15,000. ताजे नंतर मागीर 2,200 रुपया फॉर एवढी एडिशनल 10 स्क्वेअर मीटर्स. अरे बापरे. या This is bad taxation. This is going to affect This the is going to tourism affect the industry. tourism. Very complicated. Yeah, Very complicated matter. Yeah. Normally या विषयाचेर you have to identify. Sorry, let me just correct you. Bars and bar cum restaurant to which air conditioning facility is not available. म्हणजे सामान्य तांकां ही फक्त only 50 square meters 15,000 and मागीर 2,200 per square meter. ओके. आणि एअर कंडिशन जी आसा एअर कंडिशनाक जी 9,000 आशिल्ली ती 50 स्क्वेअर मीटर 9,000 दवरल्या आणि ताजे नंतर 1,300 रुपीज फॉर एवरी 10 स्क्वेअर मीटर्स. So this will hurt the tourism industry. This is going to hurt your checks. This is going to hurt your small bars, taverns as well as big आणि hotels. कॉम्प्लिकेशन Normally this is
बरेच वाढले आता. बार कम रेस्टॉरंट विच एअर कंडिशन फॅसिलिटीज अवेलेबल प्रोव्हाइडेड इन सिच्युएटेड विदिन द लिमिट्स ऑफ ए क्लास म्युन्सिपालिटी. नाव इट इज म्युन्सिपालिटी. म्युन्सिपालिटीच्या हातूंत भितर 30,000 अगेन्स्ट 50 स्क्वेअर मिटर्साक लिमिट केला आणि मागीर एवरी 10 स्क्वेअर मिटर्स 4,400 रुपीज. अरे बापरे. लक्षात घ्या, एवरी 10 स्क्वेअर मीटर्स. मायनिंग बंद झाल्यानंतर tourism industry was the only industry which Where was they could attack. which they could have attacked, and they have attacked at the place, but they have attacked at the wrong time and at the wrong place. I think they've attacked the wrong way also, because our main criteria, there are a lot of illegal establishments who are not coming in the tax net. Please get them in the tax net. Jack, there is one more news for you. Yeah. Bar cum restaurant which air conditioning facilities available provided and situated in coastal villages. See, so you are From attacking the coastal tourism also. 11,000 असेल ती 50 स्क्वेअर मीटर्स आणि एव्हरी 10 स्क्वेअर मीटर्स 1,600 रुपीज. आता मी लँड रेट्स कसे पळूया. या काढता तुम्ही No, but this is something which is going to hit big economy very badly. हांवें उदळ म्हळें की मनोहर पर्रीकाराची बजेट आसताली पळय ताजे फाटल्यान एक थॉट प्रोसेस आसतालो. फॉर एक्झाम्पल तुम्ही याद करा, पळय तर 3% लक्झरी टॅक्स. नॉट ओन्ली तुमचे हे पळय आसा लक्झरी टॅक्स. ताणें कितें केल्लें, पयलीं तें ओवरऑल आसतालें आनी थोडीशी ताका हें दिताले कन्सेशन. ताणें कितें केलें, पावसाचे पळय 4 म्हयने आसा Rebate. ते एकदम रिबेट केली आनी इतले सकयल केलें की आयले जाल्यार लोकांनी हांगा हॉटेलां भरुनी तांकां 4-5 दीस जेवुनी ताजेर पयशे जातले पण टॅरिफ कमी. अशे पद्दतीचो थॉट प्रोसेस हाजे उलट जाला पळय. आतां हें पळय कितें जातलें पळय, हें हाका रॅशनलायझेशन जर बेगीन आयलें ना टू इम्प्लिमेंट, हे केवोस जातलो. No, हातूंत कितें जातलें की it will create more confusion. Absolutely. But first and foremost, what will happen? People, retailerank आपलो प्राइस वाडोवचो पडटलो. कित्याक वो अल्टिमेटली ही सगळी फी ताणें कस्टमराचेर घालची. फी फॉर इम्पोर्ट ऑफ फॉरेन लिकर आणि IFML थंय वाडयल्या. IMFL that was maybe 25 to 30 years बारीक. Anyway, Goa is becoming a very very costly tourism destination. जर तुम्ही भायले इंटरनॅशनल सर्किट जर लो कॉस्ट जर पळयत आणि गोवा जर पळयत, त्या गोंयांत येवपी लोकांचे जर तुम्ही लिकर इज वन ऑफ द मोस्ट अट्रॅक्शन फॉर अवर देसी टुरिझम, एटलीस्ट फॉर द देसी टुरिझम विच पीपल लायक सहकारी एक्चुअली आर थ्रायविंग. दॅट इज वन ऑफ द अट्रॅक्टिव्ह फिगर. जो सेकंड आसा तो हिंटरलँड टुरिझम परस आमचो कोस्टल टुरिझम इज डुईंग व्हेरी वेल, विच इज रियली प्रोवायडिंग इम्पॅक्ट. ताचेर जर आमी जर ह्या पद्दतीन जर टॅक्स लागत तर ताका तो तुगलकी टॅक्स टायप ताची सिच्युएशन जातली. दिस इज गोइंग टू किल द टुरिझम इंडस्ट्री. दिस इज गोइंग टू किल द टुरिझम. दुसरें कितें जाता जाणा, टेस्ट ऑफ द पुडिंग इज इन इटिंग. इम्प्लिमेंटेशन रॅशनलायझेशन म्हणटात, सिम्प्लिफिकेशन म्हणटात तोंडान, बजेटाच्या वेळार आयकतात. तशें आज आमी आयकलां हें सिंगल विंडो तुमी डिक्लेअर करता, पण सिंगल विंडो जेन्ना डिक्लेअर करता तेन्ना व्हेरियस डिपार्टमेंट थंय ताका कनेक्टेड आनी हांगा तांकां कनेक्टेड जर मनीस ना. हें आमी आमच्या सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटा पळयता, थंय सेल आसा डिजेबल्डांची. पण सगळे थंयच्यान जर दिवपाक लागले, प्रत्येक जाण म्हणटात ते डिपार्टमेंटाचे ते डिपार्टमेंटांतल्यान वचची, तो म्हणटा तांचे कडेन दिलां. नो, हांवें तेच म्हणलें न्ही की सिंगल विंडो कनेक्टिविटी हांगा एक्सपर्ट ऑफ डिलिंग विथ दीस डिपार्टमेंट हांगा तांचो हे केले शिवाय तुगेले सिंगल विंडो जावचेच ना. कोऑर्डिनेशन. दुसरी गजाल तुम्ही या बजेटान मुख्य जर पळयली जाल्यार देर आर अनाउन्समेंट्स विच वर ऑलरेडी मेड इन द पास्ट. खूबशी तशें आयले. नंबर 1 आणि जी नवी अनाउन्समेंट आसा ताका फायनान्शियल प्रोविजन खंय तुमी एक्झॅक्टली ते दिताले तुमकां. डेटा विच इज बॅक. हय. आणि खंयच्यान पयशे येतले आणि कितले पयशे आपण ताका करतलो. सरकाराक विचारू शकतो ना फाल्यां ना अकाउंटेबिलिटी. जाल्यार कितें जातलें, पोरू केला तशें की बजेटरी प्रोविजन करूंक ना, फक्त अनाउन्स केला आणि मागीर पयशे ना म्हणून मोडूंक ना. सो व्हॉट हॅपन्स अल्टिमेटली दे डोंट गेट इम्प्लिमेंटेड कित्याक पयशे ना मोडपाक म्हणून. दुसरी गजाल हातून महत्वाची आणि मजेशीर आसा ती म्हणजे रेव्हेन्यू सरप्लसाची. तुम्ही आयकलां आसतलें 450 कोटी 350 कोटी रेव्हेन्यू सरप्लस जो सरकार दाखयता, त्या सरकाराक 2000 कोटी रुपयाचे रीण एक्स्ट्रा घेवचे पडटा. म्हणजे तुम्ही किती फुटयता. रेव्हेन्यू सरप्लस एनी बजेट फॉर दॅट मॅटर हॅज टू बी वॉट इज ए रेव्हेन्यू बॅलन्स. म्हणजे रेव्हेन्यू बॅलन्सूच आसूंक जाय अशें FRBM सांगता. म्हणून तुम्ही रेव्हेन्यू सरप्लस दाखोवपाच्या मानगडीन पडू नाका. तुम्ही रिअलिस्टीक फिगर जर आमकां दाखयत जाल्यार वी विल अप्रिशिएट इट. ते दर खेपे हेच दाखयतात. हे पर्रीकर सरकारान सुरू केल्ले. म्हणजे पर्रीकर हॅज स्टार्टेड दिस रेव्हेन्यू सरप्लस बजेट आणि नॉर्मली 300-250 कोटी रुपया रेव्हेन्यू सरप्लस. प्रत्यक्षात रेव्हेन्यू सरप्लस जायना. फिस्कल डेफिसिट वाढ आणि वाढत. सिंगल विंडो
बाकीचे डिपार्टमेंट्स तर येवपाक जाय हय पूण एकाच डिपार्टमेंटाक सुद्दां सिंगल विंडो जाला ना विंडो खूब आसता ताजे फुडले सांगपाचें कितें तुमी ई गव्हर्नन्स म्हणून कितलीं वर्सां आमी आयकतात तुमी टायम बाउंड सर्वीस डिलिव्हरी एक्ट पास केलो कितल्यो सर्विसीस हाडल्यो ताजे सकल पळया कर्नाटक सारके स्टेटीक पळया बिहार सारके स्टेटीक तांणी सर्विसीस हाडल्या अंडर दे कितें केलो नो अनदर थिंग आय वॉन्ट टू हांव म्हणूंक सोदता कितें जाणा आतां ताणें मेन्शन केलें अबाउट ऑटोमोबायल इंडस्ट्री पळय इलेक्ट्रीक व्हेकल्स सो कदंबाच्यो कितल्यो तरी 50 तशें आयकले फ्रॉम वेर विल द मनी कम एज इट इज कदंबा KTC इज इंटू लॉसीस तांचे कडेन पयशे ना आनी दुसरें इज गोइंग टू मेक चार्जिंग स्टेशन्स at all the Kadamba buses, which is a very very good thing. कित्याक फाल्यां जश्यो प्रायवेट गाडयो जश्यो आयल्यो they can use the Kadamba facility for charging. पूण ताका फायनान्शियल प्रोविजन जाय आशिल्लें कित्याक पयशे खंयच्यान येतले किंवा कितले अलॉट केल्या ते I was trying to go through the financial statement also, Prakash. Seriousness लागना, that is the problem. There is no comparative statement at all. It is just school education so much, higher education so much, technical education so much. अशें काडून दिल्या बाबा कितली वाडली हे प्लॅन कंपेअर करपाक आज आणि बजेटात तुम्ही पळयला आसतले प्रत्येक मिनिस्ट्रीक कितले रुपया दिल्या डिपार्टमेंटाक एलोकेशन कितले आसा आणि ताणे एलोकेशनाचे पयलींचे कितले पर्सेंटेज यूज केला ताचोय खंय उल्लेख ना मोर ऑफ अ स्पीच पण ते स्पीचाचे गेल्या हांगा ताणे एक्चुअली दिवपा जाय आशिल्लें लोकांक कळू जाय जनरल स्टेटमेंट फक्त ताणे फिगरां सांगल्याची फक्त 2-3 150 कोटी हाका सांगले ताणे कित्याक स्पोर्ट्साक स्कूल एज्युकेशन 1624 crore, higher education 411 crore, 412, technical education 204, sports and youth affair 314, health 1334. No, we have to compare it with your previous year. Exactly. आमकां कांयच कळचें ना बाबा कितें हातूंत भितर तुगेली बाकीची तुगेली सॅलरीज हे ते आतां एक हेल्थ म्हळ्यार हेल्थाची तुगेली कितलीशी आसा वायड स्प्रेड हे सो हे कळपाकूच शकना कांय खंय कोणाक पयशे दिल्यात जस्ट एग्रीकल्चरच्या युनिव्हर्सिटीचे उलयतात ते आमी एक कॉलेज स्थापन करूंक शकना फॉरगेट अबाउट युनिव्हर्सिटी खरें म्हाजो बाब गरज आसा गोंयांत युनिव्हर्सिटीची ना न्हू कित्याक जी कॉलेज थंय हांगा चलता ते कॉलेजीची परिस्थिती ते बाबडे स्ट्रगल करतात डेडिकेटेडली काम करता आनी तरी स्ट्रगल करतात जाल्यार तांकां एक्रेडिशन ना ओनू पास जातले तांकां It is not approved by ICAR. And can't go on depend on Konkan Krishi Vidyapit for that? We should. वचपा जाय जाल्यार Instead आमी थंय आमच्यो सीट्स वाडोवन घेवपाक गोंयकारांक थंय धाडूंक जाय आशिल्लें ताका फायनान्शियल बजेटिंग प्रोविजन कमी जाय जाल्यार फायनान्शियल सपोर्ट आता पळया ती आमी एग्रीकल्चरल युनिव्हर्सिटी आनी ती ऑर्गेनिक एग्रीकल्चर युनिव्हर्सिटी म्हणटा सो इट विल नीड अ एंटायरली डिफरंट न्यू सेटअप ऑर्गेनिक म्हणून ते ऑर्गेनिक म्हणून आमकां तोंडान उलोवन आमी सांगता वॉट इज ऑर्गेनिक एक्चुअली नोबडी नोज हे उलयतात तांकां कांयच खबर ना ऑर्गेनिक हे म्हाजें जालें मतां कितें आसा ऑर्गेनिक म्हणून आतां म्हाजो गांव घे एक फार्मर जर थंय इनऑर्गेनिक आसलो सगळे फार्मर ऑर्गेनिक जावन कांयच उपयोग ना त्याच्या शेतांतले वांदो ते म्हाजे कडेन येतले ते चेकिंगा मेळटा त्रिपुरान हेणी कितें केलां त्यांनी सिक्किमान दे हॅव टोटली डिक्लेअर्ड स्टेट एज ऑर्गेनिक तशें केले शिवाय एटलिस्ट हांवें तांकां सांगलें कित्याक तुमी विलेजीस तरी सिलेक्ट करा वॉटर फ्लो पळोवचो लागता कित्याक हांवें सर्टिफिकेशन करून घेतलां म्हणून सांगता कितें कितें पळोवचें लागता तें दे एक्चुअली तांचो 3 वर्सांचो हें आसता टायम टू चॅक एवरीथींग फॉर 3 years कंटिन्युअस इयर्स ऑडिटर्स येता भायल्यान ते देन ओन्ली दे सर्टिफाय आनी हांगासर आमकां ते म्हणटा 5 वर्सां करपा जाय तुजे हे म्हणटा ती नाला आयला तूं कितले पयसल्यान आयला थंयचे वयले शेतकरी कितले हाव मच केमिकल्स दे आर युजींग नोबडी नोज म्हण तुजी चेक करून आमकां कांयच फायदो ना दॅट इज द स्टेट सरकार डायरेक्शनलेस वागता दुसरी गजाल अबाउट ऑर्गेनिक फार्मिंगाच्या हातूंतल्यान एक गजाल म्हणजे हांव जनरल हांचे कडेन उलयलो इवन काळंग विकताली ह्या वर्सा काळंग धवी जाले ती तांचे कडेन हांव वचून मुद्दम सगळे उलयतालो ते म्हाका सांगतात की पात्रांव ऑर्गेनिक पॉसिबल ना ती ऑर्गेनिक आमगे आनी मेन कितें जालां की जमनीक संवय जाल्या तुगेली कॅमिकल्सांची सो ते आसले जाल्यार 2-3 वर्सां स्लंप डावन जावचो पडटलो आनी मागीर खंय तरी प्रोडक्शन वाडटलें तुमी आतां सारकें म्हणजे जशें आमी करणारे उलयता तशें उलयलें हांव शेतकार इफ यू वांट टू गो फॉर ऑर्गेनिक यू शूड एटलीस्ट बी रेडी फॉर लॉस ऑफ 5 years 50 years मागीर तुका कांयच नाका नो मागीर गरज ना कांयच गरज बरें आनी दुसरे पेस्टिसायड्स
फर्टिलायझर इज वन थिंग, पेस्टिसाइड्स पेस्टिसाइड सुद्धा कंट्रोल पेस्टिसाइड तुम्ही यूज करचीच लागतले. यू शुड हॅव. आणि इन इट इज नॉट फुल्ली ऑर्गॅनिक सर्टिफिकेशनांत आसा दे हॅव अलाउड सर्टन पेस्टिसाइड. पेस्टिसाइड फंजिसाइड दे हॅव अलाउड दॅट वी कॅन यूज. कित्याक आज काळंगाचो बी जो प्रॉब्लेम जाला वा तांचो अळसाण्याचो जो प्रॉब्लेम जाला, इट इज बिकॉज ऑफ पेस्ट्स. सो थंय खंय तरी प्लॅन्ड पद्दतीन जी गजाल आसा ती दिसता काय म्हणा हातूंत भितर. नाही, ह्या खातीर कितें करपाक जाय, एटलिस्ट एग्रीकल्चर आमचें जें एग्रीकल्चर आशिल्लें सस्टेनेबल एग्रीकल्चर पयलें आशिल्लें त्याचो स्टडी करपाक जाय. ते बी कसले वापरताले ते वापरपाक जाय. आमी आतां हायब्रीड बी वापरतले आनी ते हेचे फर्टिलायझर आनी पेस्टिसायडाचे वाय येतले म्हटल्यार यू फॉरगेट अबाउट इट. हांव जाता कोणाकडेन जावचें ना. कित्याक हेंचो इंटेन्सीव ग्रोथ आसता. इंटेन्सीव ग्रोथ आसल्या बरोबर तेजेर इंटेन्सीव अटॅक जातात. गाय सुद्दां घेतली तुमी जाल्यार सुद्दां तिचें तेच आसा न्हू. तुम्ही जर क्रॉस ब्रीड गाय घेतली, इफ यू वॉन्ट मोर मिल्क फ्रॉम वन काव, सिंगल काव, नॅचरली ते कावचो ग्रोथ तसो आसा. Don't you think that actual agriculture and tourism, just not from ecotourism point of view, I am saying from getting the actual products, which you are dependent today on Belgaum, Maharashtra, Karnataka आणि ह्या सगळ्या हातूंतल्यान, आणि which is not tasty also. आमची खूप टेस्टी आहे. आणि 65% गोवन्स राईट नाव आर लिव्हिंग इन सिटीज आउट ऑफ 15 lakh, जे स्वतः कांयच रोयनात. दे हॅव टू बाय इट फ्रॉम द मार्केट. And you are saying that 60 lakh tourists are coming. So म्हयन्याक 5 लाख टुरिस्ट जालो जाल्यार तो धरलो जाल्यार कांय ना म्हळ्यार 15 लाख लोकांक प्रत्येक म्हयन्याक प्रत्येक दिसाक ह्यो गजाली लागतात. इन एडिशन टू दीस यू हॅव वॉट आमचे गोंयचे पॉप्युलेशन आमी म्हणटा 15 लाख टुरिस्ट म्हणटा इतले येता. वॉट अबाउट दीस पीपल हू आर बिलो द रडार, मायग्रंट्स येता पळय ते. एक मदीं सर्वे केल्ली इंडिया टुडेन आनी तांणी सांगला एज पर दॅट गोवन पॉप्युलेशन इज 35 lakhs. इतले मायग्रंट्स हांगा फ्लोटिंग व्हॉट हॅपन्स इज दॅट आयदर ह्या सायटी वयल्यान ते त्या सायटीर वता, मायनिंग एरियान वता, कन्स्ट्रक्शन सायटीक आसता. ऑलमोस्ट इक्वल पॉप्युलेशन, एटलीस्ट इक्वल गोंयचे 15 दे हॅव टू बाय ऑल दीस थिंग्स. तांकां खंय परवडटा ह्यो सगळ्यो गजाली. तुमी म्हटले त्या प्रमाण आतां प्रॉब्लेम असो आसा पळया तुमी. गोंयचे पयलीं जर धरले जेन्ना आफ्टर लिबरेशन म्हणा किंवा सम इयर्स आफ्टर लिबरेशन वर्कर खंयचे आसले, गोंयचेच आसले. आणि वॉट वर तेची कितकी पर्सेंटेज मस्ट हॅव बीन मोर दॅन 50%. आतां गोंयचो एक मनीस आसा, आय एम टेलिंग यू, नॉट इवन 5% लेबर. हे सगळे सेन्सर ना, सेन्सस हे सगळे सेन्सस घेता आमच्या गोंयचे 15 लाख म्हणून 14.5 लाख. हे सगळे दे आर नॉट देअर ऑन द सेन्सस. वॉट अवर इन्फ्रास्ट्रक्चर आणि आमच्या सगळ्यो फॅसिलिटीज ते अवेल करता. This is unfortunate part. The gap is this. आता let us take the case of medical college. Medical college हे सगळे थंय गेले. बरोबर. ताजेर लोड आयलो. सामके कंप्लीट. एंटायर इन्फ्रास्ट्रक्चर, रोड नेटवर्क, पावर आता ही इज मेन्शन्ड अबाउट सम मेजर इन्फ्रा स्पेंडिंग ऑन द पावर. कितले फिगर आसा पळय. बिकॉज दॅट इज आता कितें दुसरी गजाल, गोंयचे पावर सेक्टर पळय हा इज अल्टिमेटली क्रम्बलिंग. कित्याक आमचे सगळे डिस्ट्रिब्युशन सिस्टम, आम टॉक अबाउट ट्रान्समिशन एंड डिस्ट्रिब्युशन, ते खांबे जावं किंवा सबस्टेशनां जावं किंवा वायर्स, ह्यो केन्ना लिबरेशन जावन हळूहळू करून त्यो केल्ल्यो. म्हणजे एक 40 वर्सां तरी जाली. आतां दिस एंटायर सिस्टम चेंज करपाक जाय. ऑफकोर्स मेजर पार्ट ऑफ दिस शूड कम फ्रॉम द सेंटर, जे आमी फायनान्स कमिशना कडेन मागलां स्टेटीन. पूण तरी पूण स्टेट ऑल्सो शूड ट्राय अँड गिव एवरी बजेट which will not only help industries but also the domestic consumers. So whereas infrastructure power they are not spending anything. Only things are getting delayed because there is no proper allocation and availability of funds. So ह्यो मेन गोष्टी पळय आसा ताजेर स्पेंडिंग जावपाक जाय. तर पॉप्युलिस्ट तातूंत भितर चड वता. 100% इलेक्ट्रिफिकेशन जावपाक जाय म्हणून आमी सोलर सिस्टम घालतले. 100% करपा खातीर सोलर सिस्टम पयलीं आसा ताची क्वॉलिटी पळोवंक जाय न्ही. आनी न्ही सोलर सिस्टम चित्ता तूं ते 100% करपा खातीर म्हणून चित्ता, देन इट इज बिकॉज सोलर सिस्टम इज गुड. It can be promoted very well in a planned manner. Sorry, Manoj, sir. No, हांव सांगतालो these also announced recruitments, 1200 recruitments पुलिसाची. तो कॉस्ट वाडचो ना. Of course, manpower is required, but today can state afford it? Additional manpower in the government department. आणि दुसरी गोष्ट लक्षात धरा, Goa got statehood in 87. Correct? That was 87 to 89 period. Tenna major recruitment Goa governmentan kelo. Goa state government major. That was how many years back? It is approximately about 30 years back, 32 years back. Tenna तो लोक जर जो गव्हर्नमेंट घेतिल्लो तो जवळ 25-27 वर्सांचो आशिल्लो. ह्या 2 वर्सांनी सगळो पंच रिटायर जातलो.
पेन्शन सो पेन्शन बिल कितले वाडटले ते पळयात. Another 2 years, Goa state will be reeling under debt because all this state would have घेतिल्लो government servant retire जातलो and pension bill वाडटले. I was asking the finance department, finance officials, की exactly कितलो percent आमचे expenditure goes only on salaries. He is saying it is more than 50%. 63. No, he has It is plus pension. no, ताणे आता सांगला त्याप्रमाणे 36.9%, which I feel No, it is not it is not No, correct. it is not कमी दिसले मातशे. correct It is not correct. Not correct. Absolutely not correct. Not correct. एकूच गजाल मातशी हातूंतल्यान उडोवया कित्याक तुमी सगळेच आमी एकमेका कडेन रिलेटेड आहात इज अबाउट दीस मायनींग रिझम्पशन. कांय ना म्हणटी जालेच, व्हडलें कांय केलें ना, जे पयलीं सांगलां तेच आसा, नवें कांयच केलें ना. बट एक फायनान्स कमिशनान बसून सांगलां दॅट वी हॅव टू गोवा हॅज टू थिंक बियॉन्ड मायनींग अँड टुरिझम इफ द इकॉनॉमी हॅज टू सर्वायव. ओके, सो आतां ही मायनींग करून जो मायनिंगाचो फुगो उबो केला, दॅट मायनिंगाच्या फुग्याचेर खरेंच गोंय चलतलें? तर तातूंत कन्फ्युजन पळया. 2 दीस पयलीं असेंब्लीन हेच चीफ मिनिस्टर साहेब सांगता की ई ऑक्शनिंग हो विशय सोंपलो. This was headline yesterday and today. Yes. That there will not be e-auctioning. Today you are talking आज about सद्दा आज e-auctioning we are- बजेटान आयला. We are open for the option Open for to auction. So 2 दिसाचे कालचे आणि पयरचो जर तुम्ही पेपर पळयत जाल्यार Contradiction आयले. हेडिंग आसा की नो e-auctioning. You can just Google and check out. हांव म्हणटा तुमकां पयलीं आमी आतां इमिजिएट आमचे प्रॉब्लेम पळयात. सॉरी टू यूज द वर्ड, पण गोंयच्या मायनिंगाक म्हाका दिसता 7.5 लागल्या. आतां कोर्टाची ऑर्डर आयली, इट वॉज सपोज टू बी, समजा जर सगळे जावन हांगा ट्रान्सपोर्ट मार्केट खंय आसा, ओनली बिगस्ट मार्केट अवेलेबल वॉज चायना. Yeah. आता बिकॉज ऑफ दिस कोरोना व्हायरस चायना इज क्लोज. Correct. 3 महिन्यांनी पावस येवपाचो जालो, पावसान कसो ट्रान्सपोर्ट करूं शकना तूं? सो आनी ताणें जर तुम्ही कोर्टाची ऑर्डर जरी आमकां मेळ्ळी ट्रान्सपोर्ट करा म्हणून, तुमची गाडी घोडे सगळे रेडी केले, तो बायर जरी रेडी आसा, द शिप्स कॅनॉट टू बी डॉक्ड इन चायना. Yeah. चायना इज नॉट अलाउइंग शिप्स टू बी आनी डॉक्ड. पयर ताणें सांगलें उलयतना की जेन्ना कोरोना व्हायरसाची न्यूज चलताल्यो त्या वटेच्यान सद्या मार्केट प्रायस बरो आसा म्हणून. So I'm problem now. We can export it. आता हे प्रॉब्लेम आयलो. Exactly. So that what is happens is the unfortunate आमकां ते मातशें गिराण शें लागलां. So I hope that it gets, because एक गोष्ट लक्षात धरा, गोंयच्या प्रगती खातीर मायनिंग इज इम्पॉर्टंट. Sustainable mining has to happen. Of course, in the past some mistakes have happened. Let us forget that. Sustainable mining जावंकूच जाय आणि गव्हर्मेंटान मायनिंग इंडस्ट्रीक सपोर्ट करपाक जाय. जे पळय नाका आशिल्ले ऑक्शन करतले, नॅशनल लेवल प्लेयर येतले, इंटरनॅशनल प्लेयर, एट सम पॉयंट ऑफ टायम वी हॅव टू ऑल्सो अंडरस्टँड गोवन्स हॅव बीन मायनिंग वेल. सो आय थिंक वी शूड अलाव द गोवन्स टू मायन वेल, अँड मागीर तो सर्फेस रायट्स इश्यू अँड ऑल दॅट थिंग विल हॅपन. ताच्या परस इफ गव्हर्मेंट टेक्स इट पॉझिटिव्हली अँड इट हेल्प्स रिवायव द इंडस्ट्री, ओवरऑल सगळे रिवायव जातले. What is your take basically on this? What is it? Auctioning, mining corporation? If court is not going back to the same leaseholders. Why not the same leaseholders? No, if court is not going back to the same No, leaseholders. what mining corporation and all that, I don't think the industry is very much for it. Leasing option जर दित न्ही जाल्यार गोंय आमच्या हातांतले गेले, हे लक्षात धरात. आय थिंक गोवा इज एज इट इज व्हेरी स्मॉल. आमी आसाच हांगा 13 लाख लोक. So you are going to be allowing everybody to come and control our industry and the main economy. It is not going to be in the interest of. आता कितें जातलें? What is the guarantee? तुम्ही समजा जर XYZ इंटरनॅशनल कंपनी विन्स द ऑक्शन, ताका ती दिल्यो मायनी सगळ्यो काडून. ओके, व्हॉट इज द गॅरंटी तो आमच्या ट्रक ड्रायव्हरांक धंदो दितलो? No, not at all. ताचेर obligation ना. ताचेर ऑब्लिगेशन ना. सो आमचे सगळे गोंयकारांचे धंदे बंद जातले. Madhav Baba आणि चॅक तुगी जाण मायनिंग इन टुरिझम, मायनिंग अँड एग्रीकल्चर, वॉट इज इट? तांणी आतां सांगलें तशें रिस्ट्रेंट मायनिंग इज अ मस्ट इफ टुरिझम हिंटरलँडा वतलो जाल्यार. कितें आसा आतां मायनिंग बंद आसल्यान टुरिझमान सुरू केलां. मायनिंग सुरू जालें की तो ऑफटेक कमी जातलो, डेफिनेटली जातलो. कित्याक एक तुमी आतां तो धबधबो, ह्यो धबधबो, तो धबधबो म्हणटा, एकाय धबधब्यार पावचना. 11 सुटलेली बस पणजेच्यान सकाळी 7 सुटलेली बस राती 9-10 11 वरांची सुद्दां पणजे वताली. दॅट वॉज द फेथ फॉर द लास्ट 5 years ऑफ द मायनिंग. सो रिस्ट्रेन आसूंकूच जाय आनी इट शूड बी व्हेरी स्ट्रिक्ट. Also no, restraint also. It should not be only sustainable mining, basically also controlled mining. Regulation Regulated and controlled mining. And well disciplined. ही गजाल करची पडटली. खरें म्हणजे गेल्या 5 No, just not because of the past. Yeah. I am saying because along with that, if you want to
develop tourism and agriculture, then the three things should तुम्ही be. हें करचें जाल्यार सांगता तुमकां एग्रीकल्चर कित्याक म्हळ्यार एग्रीकल्चर फाटीच पडला पूण इन माय ओपिनियन in terms of employment, in terms of turnover, tourism is much more than mining. Potential. I agree. No, and it is more widespread. Widespread. I think we are looking at mining also to realize that 6 years mining has been shut, 6 or if not more. So you're going to have to start all over again. But where 6? Almost 8. 2012 it was. 2012 मातशें चालू जालें. So the Sogle trucks, they're not have the capacity anymore. Not only that, we have lost the skill. Yeah. For example, जो आमी water transport जे करताले ताच्या खातीर जो manpower आसतालो पळय ताचे skill काबार जाले. They have either diverted. Manoj, I'm coming to that. Skill development जे पळय आता केला, it is not defined exactly what kind of skill development. Correct. We are talking about mining as major backbone. We are talking about tourism as a major backbone. We are also thinking about agriculture as a major thing. Then this skill development in what? Plus your industry is there. No, कितें आसा की स्किल डेव्हलपमेंटाचेर सेंट्रल गव्हर्मेंटानी फोकस केला करेक्ट आणि वॉट इज इम्पॉर्टंट इज इन गोवा ऑल्सो ही इज डुईंग इट सेक्टोरियल ही इज लेईंग एम्फसिस ऑन दॅट पयलीं हांवें सांगला त्या प्रमाणे दे आर टॉकिंग अबाउट स्किल डेव्हलपमेंट इन स्पेशल एफेक्ट्स मागीर मल्टीमिडिया एंड ऑल दॅट थिंग तशेंच अप्रेंटिसशीप he is giving to the college students. That will help develop the skill. And also he mentioned about MSME and education interaction tie-up. That is another very important is that he is trying to also improve and develop the skill by using forces outside the government. He mentioned something about Chartered Accountants Institute. The Goa chapter is going to help him to help the local panchayat. Now this is what is going to help develop their skills, even to analyze the schemes whatever are there. So from that point of view, I think enough focus is there. आता फक्त कितें जाता implementation जावपाक जाय. आणि जसो skill develop केलो काय ना, what will happen? It will only help the industry. One, you get a better output coming out of educational institutions, and second is their employability becomes easier. Today what is happening is students coming out of colleges are whatever degree you come up with, when they come fieldan पण येता न्ही ते कांयच ना, ताका कांयच खबर ना. Productivity is very badly affected. आणि unfortunately इंडस्ट्रीन कितली जरी फीडबॅक दिलो द अकॅडमी इज टेकिंग इट्स ओन स्वीट टाइम टू चेंज बिकॉज 75% अटेंडन्स कंपल्सरी क्लासीन भितर बसपाचे बुकां आदी बुक घेवपाचे नोट्स घेवपाचे वचपाचे बरोवपाचे आनी मार्क घेवपाचे आनी तुमी भुरग्यांक कशें करून एब्सोल्युटली आता जी पिढी जी आता इंडस्ट्रियलिस्ट जाल्या तुमच्या सारखे प्रोफेशनल लोक जाले 75% अटेंडन्स त्यांना नाशिल्ले सो लर्निंग वॉज हॅपनिंग इन द कॉलेज एंड मोर लर्निंग वॉज हॅपनिंग आउटसाइड द क्लासरूम एक्झॅक्टली द मोर लर्निंग वॉज हॅपनिंग थ्रू इंटरॅक्शन एंड नॉट थ्रू फॉर्मल डिस्कशन बाय प्रोफेसर विथ द स्टुडंट्स दॅट इज एब्सोल्युटली मिसिंग गेल्या वर्षाचे बजेट तुम्ही पळया गेल्या वर्षाचे बजेटान गव्हर्नमेंट just as an anecdote I will tell you, not as my mistake. My Damodar College felicitated me as the most outstanding alumni, and they told me, the principal told me, what made you, how college helped you to make journalist, to become a journalist. So I went and told them that none of you are deserving this award. I am the only one who deserves this award because the award is for most outstanding student, and I was always standing out. Absolutely. And because I was standing out, I became a journalist. Correct. कारण कितली गजाली शिकलो and then I told them what I learned in college. Correct. Which is not happening. भुरग्याक काढून क्लासरूमाक हे गोठ्या घालून दवरतात. syllabus is outdated. For last 1 year we have been talking about integrating the school syllabus, higher secondary syllabus with the university syllabus. आता युनिव्हर्सिटीन आम्ही चॉईस बेस्ड क्रेडिट सिस्टम वगैरे सगळे म्हणता पण तो ट्यून केल्लो ना आणि लोअर लेवल आणि वयल्या लेवलाचेर तो व्यवस्थित ग्रॅज्युअली एम्फसाइज I am sorry to say, CM is quite committed about this, serious about this skill development, but ultimately everything goes to education. Absolutely, sir. आता आणि तुमका एक उदाहरण दिता मोपाचो एअरपोर्ट येता वी आर टॉकिंग अबाउट वेअर हाऊसिंग आणि दिस पर्टिक्युलर एअरपोर्ट इज गोइंग टू add impetus to warehousing आणि कार्गो मुवमेंट
Logistics hub आहे. वेअरहाऊसिंग, लॉजिस्टिक्स, कार्गो मुवमेंटाक जे आवश्यक स्किल्स आहे त्या स्किला बद्दल अजूनच कोणाय विचार केलो ना. त्यांना सांगितलंय मनोहर पर्रीकर He has announced it that he is doing it in Pune. Specific to the airport. सांगितलंय आमगे मुखार This particular announcement आज परत announce केला. This announcement is 6 years old announcement. 6 वर्सां पयलींचो announcement आता परते रेप्युटेशन जाला. तेच रेप्युटेशन परते करून लोकूय जनताय वाजल्या आणि नथिंग कॉन्क्रीट इज कमिंग आउट ऑफ द बजेट. दॅट इज ही खंत आसा. कॉन्क्रीट कितें तरी येवपाक जाय हे निमित्त तें येना. दॅट इज द वन. ना एक म्हणजे जस्ट फॉर दी हे लोकांच्या हाजे खातीर हांव सांगता की एक अप्रेंटिसशिपाच्या दृश्टींतल्यान 5 कोटीचें प्रोविजन एग्रो युनिवर्सिटी हांव फक्त अनाउन्समेंट सांगता. आमी उलयल्यात तातूंतल्यो श्रम सन्मान योजना जी इन्शुरन्साच्या संदर्भांतल्यान एग्रीकल्चराक आसा, वेटनरी हॉस्पिटल इन बिचोली ते सांगलें तांणी, टुरिस्ट गायड सपोर्ट सिस्टम टुरिजमा खातीर, सोशल तुमी सहाय्यता येवजण जी शेड्यूल कास्ट शेड्यूल ट्रायब, स्वावलंबन आर्टिजन्साक ट्रेन करपाचें ह्या दृश्टींतल्यान. Intentions are very good. Center for your UPSC trained students in UPSC and all. Then Forest Forest Research and Training Institute, which is quite a good thing. One more good initiative which I personally liked is that Goa Institute for Future Transformation म्हणून announce केला gift. Earlier we had that planning board. तो प्लॅनिंग बोर्ड रातोरात डिसमेंटल करून थंय नीती आयोग हेतूंत गेल्या वर्साच्या बजेटान आशिल्लें की नीती आयोगाच्या धर्तेचेर गोंयचेर एक धाकटेशें एक इन्स्टिट्यूट जातलें. आतां ताका ताणें नांव सुचयलां की GIFT गिफ्ट म्हणजे गोवा इन्स्टिट्यूट फॉर फ्युचर ट्रान्सफॉर्मेशन म्हणा. what would be that particular institution, and he has said it that chief secretary will be heading it. So बरें काम केलें ताणें, सुरवात तर बरी दाखयल्या आणि इंटेन्शन बरें दाखयलां की पॉलिटिशियनाच्या अक्रॉस कोण तरी एक एज्युकेटेड आणि लर्नेड प्रोफेशनल ब्युरोक्रेट इज गोइंग टू रन दिस पर्टिक्युलर इन्स्टिट्यूट. दिस पर्टिक्युलर आता सबंद ओनर जो बजेट इम्प्लिमेंट करपाचो, हाऊ फास्ट दिस गिफ्ट इज गोइंग टू हॅपन अँड हाऊ फास्ट इज युअर गोवा स्टेट फायनान्स कमिशन इज गोइंग टू कम. कारण गेल्या 16 वर्सां फायनान्साचो जो डिव्होल्युशन जो आसा म्हणजे पंचायतांक आणि म्युनिसिपल पॉलिटिक सरकाराचे कितले पयशे आपण दिवपाचे तांचे फायनान्शियल मॅनेजमेंटा करपा खातीरूच गोवा स्टेट फायनान्स कमिशन म्हणून आसता. फॉर लास्ट 12 to 16 years this particular commission has not been set up, and because of this we were also unable to present our case well before the national finance while concluding आमचो टाइम सोंपत आयला. दोन गजालीचेर फोकस करून आमी तुमची मतां सांगली जाल्यार बरी जातली जी ह्या हातूंत भितरली खूब इम्पॉर्टंट. एक ईज ऑफ डुईंग बिझनेस, सेकंड ईज ऑफ लिव्हिंग. ह्या हातूंतल्यान ह्या बजेटा भितर तुमकां कशें कितें दिसता? पयलीं लेट्स टॉक अबाउट ईज ऑफ डुईंग बिझनेस. सगळो तुमचो बिझनेस सगळो what is your opinion? आसा कितें ईज ऑफ डुईंग बिझनेस असो दिसता? not even a minute was given for talking about the industry. Basically generally what no specifics in the budget to ease of doing business CMR म्हणला त्याप्रमाणे गोवा IPB बद्दल स्पेसिफिकली म्हणला त्याने की it will be a single window and ease of doing business will be enhanced with this IP. आता कितें करतलो ते अनाउन्स करूना, पूण अपेक्षा आशिल्ली की अनाउन्समेंट येतलो म्हणून पूण येवंक ना. So we can only hope की बाबा this is going to go in the right direction आणि जे कितें करपाचें आसा ते इमिजिएट इम्प्लिमेंट जावपाक जाय. कित्याक आतां कितें जालां, उदक सामकें वयर पावलां, इमिजिएट इम्प्लिमेंटेशन इज रिक्वायर्ड सो दॅट ईज ऑफ डुईंग बिझनेस इज देअर फॉर द इंडस्ट्री. गोवामध्ये अशें आसा की आतां गोवा गव्हर्मेंटाची डिपार्टमेंट दोन डिपार्टमेंटां इतली इफेक्टिवली काम करता, दोन डिपार्टमेंटां इतली आतां इंडस्ट्रीज सुद्दां आसले आमी पळयता तेची इफेक्टिवनेस किंवा हें करतली टुरिजम पळया. पूण सिंगल विंडो डिक्लेअर केले शिवाय बरी चलता एन्युअल गव्हर्नमेंट एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट. शेतकरी एक कडेन गेलो की ना ताका रिजल्ट थंयच मेळटा. इन माय ओपिनियन दॅट इज अ सिंगल विंडो. ह्या दोन डिपार्टमेंटान कशें चलता काम ह्या बाकीच्या डिपार्टमेंटांतल्यान पळोवन इम्प्लिमेंट करूंक जायना. बरोबर. आमी आतां कितेंय स्कीम कितें आसा ती झोनल ऑफिसान दिली की आमकां पडये केन्नाच वचचें लागना. पूण इंडस्ट्री डिपार्टमेंटान तुमी खंयच्याय ऑफिसान दियात, यू हॅव टू गो टू एवरी टेबल, अदरवायज इट इज नॉट सो. एकूच करता पॉल्युशन कंट्रोल बोर्ड. अजून पर्यंत तरी हांव वचून येता डिपार्टमेंटान, फॅक्टरीन वचूनच केला, थंयच ते आयल्या सगळें केलां, पॉल्युशन कंट्रोल दिलो. ओके, पूण ही तुमची डिपार्टमेंटान दुसरी करता जाल्यार बाकीच्या करूंक कितें जाता? वाय युअर डिपार्टमेंट आर नॉट वर्किंग? Like I said, there were no specifics as such. One positive is he said that Coastal Zone Management Plan 2019 is going to finalize. If it comes for tourism, it's a great thing. You know where you stand. No, my listing is very simple. When somebody coins it like ease of doing business, and how budget आयकता,
अशें जालें हें जावप इज फर्स्ट इज ना मनोज बाबाचो चेहरो पळया. व्हॉट इज हॅपनिंग आमकां अशी मारून मरून हेवटेन तेवटेन थापटा खावन काम करून घेवपाची सवय जाली काती दाट जाल्या. बट आय विल टेल यू आय फील दॅट द इंटेन्शन्स ऑफ द CM आर गुड. Yeah. Intentions are definitely good. He's positive. He is positive. He is ready to listen. He is ready to understand. आणि probably सगळे एका बरोबर न जाता he has announced a lot of things for the industry. आता डिटेल्स आमकां खबर ना कितले फंड्स कितें काडले बट इंटेन्शन्स आर गुड. एक्सपेक्टेशन आमची सगळी 100% मीट जावंक ना. वी आर एक्सपेक्टिंग मच मोर पूण थोडे तरी केलां थोडे मातशें वायटूय जालां. थोडे मातशे थोडे प्लस मातशे इज ऑफ लिव्हिंग सामान्य आणि ते फक्त तुम्ही तुमच्या दृष्टीने विचार करू नका. इज ऑफ लिव्हिंग जनरल सामान्य मनशाचे जिणे जर सामके व्यवस्थित सुखकारक अशें जर जावंक जाय जाल्यार त्या दृश्टीन कितें तरी ताका नवें मेळूंक जाय. वेदर इट इज इन टर्म्स ऑफ ट्रान्सपोर्टेशन म्हणजे सदांचें आमकां कितें जाय रोटी कपडा मकान. हावजींग इज अ ग्रेटेस्ट प्रॉब्लम इन गोवा वेर रेट्स आर अनअफोर्डेबल. थंय आमी आनीक उजो घाला रेटीक. जो नॉर्मल जे आमचें कन्जम्पशन जातलें ते नॉर्मल कन्जम्पशन आमी बाजारांत जर वचत जाल्यार थंय आमकां व्हेजिटेबल्स फीश वी हॅव सीन वॉट हॅज हॅपन्ड. टुरिजम इंडस्ट्री खातीर आमकां कसो अफेक्ट जाला तो आमी जर पळयलो जाल्यार थंय देर इज कांयच दिलासो लोकांक दिल्लो ना. नवी खंयची जर स्कीम सामान्य मध्यम वर्गीया खातीर नवी खंयची स्कीम आसा बजेटान जाल्यार एकूय स्कीम आमी आयकना. म्हणजे अदर देन दोज हू आर बिलो कन्झम्पशन वाडोवपा म्हणजे लोकांक उमेद हाडपा सारखे बाजारांत पोतयो करून बरें शॉपिंग करुया अशें जर म्हणपाक एक मानसिकता जाय पळय गुड फील गुडचो फॅक्टर जाय. तो फील गुड फॅक्टराक जर तूं भर जर दिना जाल्यार ईज ऑफ लिव्हिंग बरी वाडना. आनी ईज ऑफ लिव्हिंग म्हाका दिसता आनी एक गोश्ट येवपाक जाय. एडमिनिस्ट्रेशन दर वर्सा एडमिनिस्ट्रेटिव्ह रिफॉर्म्स आयकून कंटाळो. आता ते एक ताणें म्हणूं ना पण ई गव्हर्नन्स आनी सर्वीस टायम बाउंड सर्वीस डिलिव्हरी खंय आसा आमचे कडेन. हे लोकांचें आयुश्य इज करता. बशिल्ले कडेन आनी आज सगळे कडेन आमचे एक्सेसिबिलिटी पावल्या समाव. दुसरो आनी एक वन ऑफ द स्ट्रॉंगेस्ट पॉयंट जाचेर आमकां डिस्कस करूंक जाय दॅट इज प्रोफेशनल टॅक्स. जो पंचायत लेवलाक जो प्रोफेशनल टॅक्स कळना हांव तोच पळयतालो कितें आसता. ना दॅट इज व्हेरी क्लियर. पंचायत एंड लोकल बॉडी Bodies? प्रोफेशनल टॅक्स म्हणून आसा. इट इज टू बी रिकवर्ड फ्रॉम द प्रोफेशनल्स इन अ फिक्स्ड रेट मेळना. म्हणजे ते कितें आसा जे दुकानावाले आसा ताका पयलीं पंचायती 100 रुपीज सगळे आसता लायता. 50 रुपया आशिल्लो 50 आशिल्लो मागीर 100 जालो. नवीन एक्टाक मिनिमम तो तुमकां 2,500 रुपया पर्यंत तो तुमकां टॅक्स लावंक शकता. म्हणजे आज पंचायतीन आशिल्ल्या प्रत्येक गाड्याक किंवा मटको घेतलो प्रोफेशनल टॅक्स ओनली फॉर प्रोफेशनल. No, it is not like that. Professional tax for all trades, for all enterprises, including a doctor, ते झालेच. पण तुवें पानाचो गाडो जरी घालत आनी थंय कन्झम्पशन जाता जाल्यार प्रोफेशनल तो बाकी स्टेटींनी तो बाकीच्या स्टेटाक आसा. तामिळनाडून आसा, केरळाक आसा. 2,500 रुपया पासून पर्यंत तो एका एस्टॅब्लिशमेंटाक आसा. बाकीच्या स्टेटान तो 7,500 रुपया वर म्हणून सांगिल्लें. बट सेंट्रल गव्हर्नमेंट इज एडमेंट 2,500 रुपया पर्यंत. हो एडिशनल फटको आता सामान्य जे ग्रामीण भागांत जे नॉन एग्रीकल्चरल रुरल एंटरप्राइजीस आसा तांकां हो एडिशनल फटको पडटलो. इज ऑफ लिव्हिंग बिझनसाक त्रास एनिवे जाता. आमचो वेळ सोंपत आयला म्हणजे ऑलमोस्ट सोंपला. फक्त एकूच गजाल वता वताची प्रकाश म्हजे कडेन एग्री जातलो की जर राती एक आमदाराक उखल्लो जस्ट आर्ग्युमेंट्स घाले म्हणून उखल्लो जंय आतां पॉलिटिशियन्सूय बी देंवल्या ते पळय हांगा बेला भितर देंवले तांकां काम जावपाक दिना. असले वेळार मागीर जर्नलिस्टूय बी भिता आमचें कितें जातलें काम. फाल्यां आमकां कोणी खंय उखलून व्हरत झप करून आमकां कोणी येता अटॅक करता हें करता. फक्त सीएमान एक अनावन्स केलां महाराष्ट्राच्या धर्तीचेर जर्नलिस्ट वेलफेअर स्कीम म्हणून प्रोटेक्शन दिवपा खातीर. सो ती पळोवया सरकार दिता काय कितें कशी दिता ती. एनिवे तुम्ही आमच्या स्टुडिओ भितर आयले आनी बऱ्योचश्यो गजालींचेर उजवाड घालो. तरी ह्या बजेटाचेर तुमी शेवटी डिस्कस करप हें चड म्हत्वाचें. हें बजेट समजून घेवप म्हत्वाचें. कारण हांगा सीएमान 2 गजाली डायरेक्ट तुमचे कडेन लिंक केल्ले आसात. एक इज ऑफ डुईंग बिझनेस आनी दुसरें ताज्याकय म्हणटे इज ऑफ लिव्हिंग. तुमकां बरे तरेन समाधानकारक रितीन जगपाक शकतलो आतां गोंयकार अशे तरेन हें बजेट आसा काय कितें हें आज आमची डिस्कशन फाल्यां पेपरांकय येतलें. पेपरांतलें वाचून गोंयकारांनी थारावचें. परत एक फावट तुमचे सगळ्यांचे उपकार. पळयत रावात गोवा 365.
क्लियर स्किन के लिए मैं आपको रेकमेंड करती हूँ चंद्रिका। पहले मुझे भी स्किन प्रॉब्लम्स थी, फिर मेरी फ्रेंड रिया ने रेकमेंड किया चंद्रिका सोप। अब देखो मेरी स्किन कितनी क्लियर है।